तुमची घराची दारां जिवंत आसतना दुसऱ्या मनशाक मोगाच्यान उक्तेन दवरा आनी आमकां सगळें कळीत आसा पूण आमचे दीस कितले उरल्यात म्हणले आमकां कळीत ना. हरयेपोटी एक गांठ मारतना जावं दी ही मजत मरणाची गांठ म्हणजे दिजे. नमस्कार सुमेश नाग, ट्रुथ ऑफ लाईफ या आंकड्याक तुमकां स्वागत सुस्वागत. जायते पिटे अशें बघता की जिवनांत मनीस मनशाक मर्याद मेळत जाल्यार ताणें मोराचें. कित्याक म्हळ्यार मनीस जिवंत आसतनाच्या की आजकाल मनीस मेळ्ळे उपरांत ताजो उडास ताजी मर्याद ताका मर्याद गौरव मेळचो चड आमकां पळोवंक मेळटा. तो जिवंत आसतना ताज्या एका वावरा विशयांत ताज्या बऱ्या गुणा विशयांत आमी उल्लेख केल्लो ना, पूण तो जिवंत आसतना ताजें नांव पाड करूंक, ताजी मर्याद काडूंक, ताजी निर्लक्ष दाखोवंक, ताजेर पांय ओडूंक आमी दरबस्त काम करता. हे पटी मनीस मेलो जाल्यार मागीर सगळे आमचे एक टॉपिकच एक ताजे विशयांत चिंतापूत एक वेगळें जावन आसा. तुमकां एक घडीत हांव तुमकां दिता. गल्पां थोड्या वर्सां आदीं एक व्यक्ती म्हाका वळखीचो गांवचो, सुमार एक ताणें एक 15-18 वर्सां त्या कंपनीन काम केल्लें आनी तो मनीस अवचीत हुशार सरले उपरांत त्या कंपनीक म्हजी वळख आसले वरवीं तांणी म्हाका ताच्या कंडोलेन्स मिटींग आपयल्लें. त्या मरणा उपरांत तांणी कंडोलेन्स मिटींग दवरलें सुमार एक हप्त्या उपरांत आनी हांव गेल्लो आनी मस्त कंपनीचे स्टाफ आसले, ताजो मॅनेजर आशिल्लो आनी तांणी एक बरो फोटो दवरून ताका फुलां बरां घालून बारीक बरें ताका एक मर्याद दिल्ली. मात्र न्ही आसतना तांणी कंडोलेन्स मॅसेज दिल्ले आनी ताजो मॅनेजर म्हणलो आमचो एक बारी एक बळादीक खांबो आज परतला, कित्याक आमी सांगलें फाटल्या 15 वर्सां ताणें ह्या कंपनीन वावर दिला आनी एक बारी बरो मनीस, बारी एक हुशालेचो मनीस आनी हेरांक एनकरेज दिवचो मनीस, हेरांक गुत्रांतल्यान शिकोवचो मनीस आनी ताजे वरवीं ही कंपनी इतले वैरव कारण म्हणून लाट्ट पाट्ट म्हणून खंडपटी एक उलयलो. ताजे उपरांत जायते ते उलोवंक सुरू जालें आनी म्हाका एक बारी एक बेजार जालें. कित्याक म्हणून सांगल्यार तो मनीस मरच्या एका म्हयन्या पयलीं म्हाका मेळिल्लो आनी मेळ्ळ्या वेळार तो जायते कडेन म्हाका मेळटालो आनी आमी उलयताले, पूण त्या वेळार मेळ्ळ्या वेळार तो बारी एक बेजारान आसलो. तो म्हणलो बारी परिस्थिती पाड हाड्यान कामा विशयांत, कित्याक आमचो मॅनेजर खंडपटे परेशान करता, ताका गुत्तो ताजो कोणी मनीस आहा की ताका घालूंक, म्हाका तो हर एका म्हज्या कामान चुकी सोदता आनी ताजे उरले मनीस म्हाका सतयतात, म्हाका घालें करचें कळना. इल्लेशे भुरग्यांचे शिकपा कडले लोन आसा, 1 वर्स वयर घालता मागीर हांव सोडून पळयता. म्हूण तसल्या परिस्थितीर आसलो. हें कामून म्हाका नाका, हें जिवीत म्हाका नाका म्हणल्या परिस्थिती येवन पावुल्लो आनी त्याच मनशाक तो मॅनेजर कशें उलयता पळया. आमी जिवंत आसतना आमी मनशाक गौरव दिवंक, मर्याद दिवंक, ताजो उडास काडूंक आमकां फुरसत ना. मेल्ल्या उपरांत आमची कामां कितें पळया. जिवंत आसतना ताजे कडेन एक बरें उलोवणें उलयल्लें ना, तो पिड्यांत आसल्यार ताका एक भेट दिल्लें ना, हास्पतालांत पडल्या वेळार वचोन ताजी साकरी केल्ली ना, कश्टार आसतना गरज आसतना कुमकीचो आदार दिल्लो ना, पयसो आसल्यार एक फोन करून उलयल्लें ना, सुख दूर वांटून गेल्लें ना. ताजो विश्वास रावल्ल्या उपरांत आमी तो मरण पावल्ल्या उपरांत आमी सगळे जागे येता आनी आमी आमचे ताजेर गौरव सडटा, ताजेर अभिमान सडटा आनी ताजे जायते आमी पोटभर उलयता. कितें तेर्स, कितें मीस, कितें मरणाची रीत, कितें बँड, कितें फुलां, कितें रीद, कितें रडणें, कितें रुदान. पावनातल्याक फेसबुकार, इंस्टाग्रामार, ट्विटर आनी सोशल मिडियार दुखो सुवाळो आमी घालता, जायते बरयता. पावनातल्याक श्रद्धांजली पटयता, पावनातल्याक आमी ताका मिसा दिता आनी ताच्या कडेन आमी सांगचें आसा. म्हजो तो क्लासमेट जावन आशिल्लो, म्हजो शेजारी जावन आशिल्लो, हांव तो सांगता काम करताल्या, म्हाका फाटल्या दिसांनी मेळ्ळो सायबा, उलय दिवन चिंतलें, तो तिशीन गेलो, हांव इशीन आयलो. परत ताका चिंतलें म्हाका कॉल करचें म्हणून. तो हुशार वाटलो, सायबा म्हाका खबर मेळ्ळी, हॉस्पिटल वचून म्हाका जावं ना म्हणून. तूं एपडी म्हणटलो सायबा गेले कश्ट आत कुमोग जायचे म्हणून, म्हाका दिवंक तांकां पावना, म्हाका हांव दिवना. असले जायते संगती आमी उलोवचे आसता आनी मात्र आसता आमी खंय खंय धांवचें आसता. हजारांनी लाखांनी पयशे करसून गल्फ धांवन गे आनी मिडल इस्ट धांवन गे, अमेरिका आफ्रिका कंट्री धांवन येवन मरणाचेर एक आमी नदर घालूंक, मरणाचेर डिस्ट घालूंक आमी आयला म्हणलें आमी राजा उलोवचें आसता. कितें परेशान. त्या मनशाक कांय कळटा, त्या मनशाक कांय समजता, त्या मनशाक कांय उडास उरता, कांयच ना. त्या खातीर मोगाच्यानो हांवें म्हणसो उद्देश हांगा सगळे कडेन
सकट मनीस करतात अशें जाता म्हणलें न्ही पूण सणावत आमच्या समाधींत हे एक लिपुलें सज जावन आसा ही एक गजल खंडीत जावन घडोवंत आसा आनी ती मुखार वचूंत आसा आनी म्हजो उद्देश इतलोच जावन आसा की तुमकां कोणाक मरे दिवंका कोणाक गौरव दिवंका कोणाक कडेन बरें उलोवंका कोणाक मोग दिवंका तो जिवंत आसतना दिया तुमच्या आवय बापायक जर तो तुमकां ऋण फारीक आसा आवय बापायन केल्ल्या उपकाराक ताचो प्रत्युपकार करूंक आसा तांकां जिवंत आसतना करूंक प्रयत्न करा तुमची घराची दारां जिवंत आसतना दुसऱ्या मनशाक मोगाच्याक उक्तें दवरा तुमकां रेस्पेक्ट दिवंक आसल्यार तांकां जिवंत आसतना दिया तुमकां कुमक करूंक आसल्यार तो कश्टार आसतना ताका कुमक करा ताका आदार दिया तुम्ही कोणा कडेन लढाई केला जाल्यार झगडें केला निष्ठूर जाल्यार तो जिवंत आसतना ताचे कडेन वचून माफ मागा ताचे कडेन निष्ठूर पण सोडा आनी बरें जावन संबंद एक बरो करूंक प्रयत्न करा पूण सकट जाल्ल्या उपरांत मागीर वचून तेर सांबारी करून मागीर ताच्या मरणाचे रडोवन मागीर ताचेर मरणां बाकी जावन कितें प्रयोजन म्हणल्यार समजना एक आसतो कन्नडांत एक संज्ञा आसा ಕೊಟ್ಟು ಹೋಗು ಬಿಟ್ಟು ಹೋಗು ಕೊಂಡು ಹೋಗಲಿಕ್ಕೆ ಆಗುದಿಲ್ಲ मुगेच्यानो आमकां पुरो कळीत आसा पूण आमी आतां कांय करूं जायना आनी आमकां सगळें कळीत आसा पूण आमचे दीस कितले उरल्यात म्हणलें आमकां कळीत ना त्या खातीर हरयेपुटी एक एम्ब्युलन्स येतना जावं दी ताचे भितर हांवूच आसा म्हूण आमी चिंतीचे हरयेपुटी एक गांठ मारतना जावं दी ही म्हज्याच मरणाची गांठ म्हणजे दिजे वो व्हिडिओ पसंद जालो जाल्यार हेरांक वो वांटून काण घेया आनी म्हजे पयलींचे व्हिडिओ तुमी पळोवना जाल्यार तुमी पळया थोडे तरी तुमकां गजली मेळटल्यो आनी वो व्हिडिओ सोंसणीकान पळयल्यार तुमकां देव बरें करूं